Sugliami etai samuya, Sugliami nagi sorya, Dunya deva wakaruya, Anondam tu takasuya, Tarunam tu kodom turiya, Jivitatu suruduriya. Angka burgyang tu vartakoi, Tuja raja urut pavoi, Tarunam tu kodom turiya, Jivitatu suruduriya. Angka burgyang tu vartakoi, Tuja raja urut pavoi. Devani vor loli porci, Kristraya ce bolvon foci, Somasaya sodatula, Urdan kaya tumso binvas, Tarodatu kodom dunia, Jivitatu suru dunia. Angka burgyang tu vartakoi, Tuja raja urut pavoi, Tarunam kodom dunia, Jivitatu suru dunia. Angka burgyang tu vartakoi, Tuja raja urut pavoi. बापचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. सर्वस्व तुमचे सोबे असो. तुमचे सोबे असो. म्हणून भावांनो, आज भावाटान आणि बरवांशान आमी आमच्या मेल्ल्यांक खातीर मागता. आनी आयज आमी व्हडली परब कशी करता आमच्या मेल्ल्या भाव भयणांची फेस्ट ऑफ होली सोल्स, आनी ते खेरीतपणी मोगान भेटयतात. ही फामील सिल्वेस्ट्री, रोजा, जोविल आनी सिरीन बारेटो तांच्या मागण्या वरवीं आनी आमच्या मागण्या वरवीं आनी आमचे त्यागांनी आनी आमच्या मिस्साचे भेटेन वांटो घेवन आमच्या मेलेल्यांक सासण सूख मेळ्ळ्या प्रमाण देवाक मागुया. आनी तांचें बरेंपण आमचेर देवूं. खोटी करून हे फामिलीचेर तांचे मागण्यांचो फोड मेळोवंक आमी हे मिसान खतखत्यान वांटो घेवया. आनी आमी पातकी देखून कुमसार आमकां मेळना, पातकांची कारदांतान दूख धरून मेळटा तेन्ना कुमसार आमी जातल्या म्हूण भास दिवन पातकांचें बोगसोणें मागुया. देवा लागीं एकामेका लागीं माफी मागुया. हांव पातकी सर्वप्रभेदाद देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बेगीन सदांच सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां अशे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं नदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सौर प्रभेदाद देव आमची काकूट करूं, आमची फाटकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावो. आमेन. Sumia kaglutku, sumia kaglutku, Krista kaglutku, Krista kaglutku,
sumia kaklutko. प्रार्थूया. दोळे दांबून आमी आमचे मेल्या पश्चात किरीटपणी मागुया आनी तांचे विणवणेन आमकां सगळे मनशां कुळाक पेटयल्ली निवार म्हूण देवाक उलो मारुया. देवा आमच्या बापा, तूं बोवाट्यांची मोहिमान बऱ्या मनशांचें जिवीत तुज्या पुताच्या मोलनान पुनर्जिवणां वरवीं तुवें आमची सुरवण केली. तुज्या मेल्ल्या सेवकांची काकूत कर. आमच्या पुनर्जिवणपणाचो गूट ओळखून घेवन जे तांणी बरवांसो दवरलो तो तांकां सासणें सूख भोगूंक फावो कर. आमच्या स्मियारच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सवें पुरात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. जाणवायेच्या पुस्तका वेले वाचप. प्रमाणीक मनशाच्या आत्म्यान देवाच्या हातांत आसात आनी कसलेंच दोग तांकां लागचें ना. पिश्यांच्या दोळ्या मुखार ती मेलोली दिसली. संवसार सोडून प्रमाणीक मनीस गेली तें एक नोश्ट दिसलें. तांचें मरण तांचो संतोष म्हूण ही पिशी सोजमोली, पूण ती आपली शांत आसात. मनशाच्या मुखार दोग सोडले जाल्यारूय अमोर जिविताच्या बोरवाशान बोरल्यांत तांची काळजां. थोडेंच दूख सोंसून खूब आशिर्वाद तांकां मेळटलो. देवान तांची परिक्षा केली, पूण ती आपणाक मानवतात म्हूण ताका कळून आयलें. भांगार उज्यांत घालून तपासतात तशें देवान तांकां तपासली आनी होमाच्या अर्पण कशी तांकां मानून घेतली. देव तांकां भेट दिवंक येतलो त्या दिसा ती सोगलींच पडजोडीत जातली. उश्यांतल्यान कितें परी ती धांवतली. ती राष्ट्रांची नीत करतली आनी पोरजांच्या राजवट चलयतली आनी सोर्वेस्पोर सासणाक तांचो राजा जातलो. तांचेर पातयेतात ती सोत सोबजतली. ताका विस्वाशी ती ताच्या सोवें मोगान चेतली, कित्याक ताणें विचून काडलोल्यांक कुरपा आनी काकलूत मेळटल्यो. देवाचें उतर हें. जोबाब, परवेस्पोर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. परमेस्पोर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. पांचवीचार तुजी चोरवणां, थूंय म्हाका विसो तूं दिताय. तोंड उदका सोरी पावयताय, थूंय म्हाका आत्म्याक जीव भरताय. मान राखूंक तुज्या नांवाचो नीज मार्गान तूं म्हाका चोरयताय. जोबाब, परमेस्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. कालोकांत खोड्यांत हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हजेर ना येतलें. हुस्को ना लागींच तूं आसाय. म्हजेशी सोदां तूं उबो. सांगाती धाडून कोणक्याक सोयत गोठाय धीर म्हाका तूं दिताय. जाबाब, परवेस्पोर म्हाका चोरयताय, कांयच म्हाका उणें ना जाला. बापा स्वर्गार आनी पृथ्वीचेर दोनया हांव तुका दिनवासतां, कित्याक सर्गीच्या राजाचो गूट तूं ल्हानाक उक्तो करताय. जाबाब, परमेस्वर म्हाका चोरयताय, कांयच म्हाका उणें ना जाला. उद्गार. Soy sorvespora, soy sorvespora.
Sui solves pora, sui solves pora, putra modi, utorčive, deva ducha, pustokatle, nelle casa, zagoi cele, noviacivan, de borcele, sui solves pora, sui solves pora, sui solves pora, sui solves pora. सर्वेस्पो तुमचे सोफे असो तुमचे सोफे असू लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या. कोट्टो म्हणटात त्या जाग्यार पावतोच जेजूक आनी चोरांक थंय कुर्सार मारले. एकाक उजवे कुशीक आनी दुसऱ्याक दावे कुशीक. कुसार उमकोळटल्या चोरांतल्या एकल्यान ताची निंदा करून म्हणलें, तूं अभिषेक न्हय तर तुका आनी आमकांय सोडय. पूण दुसऱ्यान साप दिवन अशी ताका बोबाट केली. तेच कास्तीक तूं सांबाळलो आसतना तूंय देवाक भियेनाय. आमकां तरी हें नितीन फावो जालां. आमच्या कुटुंबा प्रमाणे आमी भोगता, पूण हाणें कांयच करूंक ना. आनी ताणें म्हणलें, जेजू, प्रायपणान तूं येताय तेन्ना म्हजो उगडास कर. तितून ताका साप दिली, हांव तुका खरें सांगतां, आज तूं म्हज्या सांगाता वैकुंठांत आसतलोय. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान वाकणी तुका क्रिस्ता. म्हणजे भाव परेटीच्या क्रिस्ती भावाच्या णव भयणां भावानो, आमी सत मानता आमकां भावार्थ आसा. आनी सत मानता शेवटाक आमी म्हणटाना सत मानता पवित्र आत्म्यांक पवित्र देवाचे पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार म्हणटा आमी. भक्तांचें भोगसणें कुडीचें जिवनपण आनी सत्नाचें जिवीत. भक्तांचो एकतार, वी बिलीव इन द कम्युनियन ऑफ सेंट्स. भक्तांचो एकतार म्हणजे स्वर्गार आसात तीं आमी आनी पुर्गोतीन आसात तीं. आमचे मदें एकवट आसा तो. आमी ह्या संवसारांत आसा आनी आमी झुजत आसा. आमकां म्हणटात झुजतली पवित्र सभा, ट्रायम्फंट चर्च. स्वर्गार आसात तीं दैत्यवन जाल्यांत आमकां म्हणटा आमी मिलिटंट चर्च. आनी स्वर्गार आसात तीं दैत्यवन जाल्यांत दैत्यवन पवित्र सभा, ट्रायम्फंट चर्च. आनी पुर्गोतीन आसात तीं सोंसतात, कश्टावतात, तांकां म्हणटा आमी सफरींग चर्च, कश्टावतली पवित्र सभा. आयज आमी कश्टावतल्यांचो उगडास करता पुर्गोतोरीन. काल दैत्यवन जाल्ल्यान तांचो उगडास केलो आनी तांचे कडेन आमचे पासून मागलें. आनी आयज आमी सरकार आसा तांचे कडेन मागता आनी आमचे मिसान वांटो घेवन आमची मागणी करून सॅक्रिफायस त्याग करून आमच्या मेलेल्या पासत मागता. आमचे मेलेलीं आसात तीं पुर्गोतोरीन तरी आसा, कित्याक बरोवान शांती मेल्यान. भावार्थ आसलो तांकां आनी बरोवांसो आसलो जेजू तांकां दैत्यवन करतलो एका दिसा सासणांक सरकार वतलो म्हूण. हे बरोवाच्या मेल्यान देखून तीं एमकोणान वेचनात, सासणांक सांडचिनात. पूण कोश्ट आसात ते तांचे भोगून नितळ जावंक जाय. ते नितळ जातूच तीं सरकार वेतलीं आनी आमचे पासून मागतलीं सरकार वचून. देखून भयणां भावानो, हो भावार्थ आमच्या जिवितांत आमी वेव्हारान घालूंक जाय. कितले फावटी आमच्या मेल्ल्यांचो आमकां उगडास येता जायत. ताणें केल्लें आमचे पासत कितलें केलें आनी कितलें भोगलें तें आमी आतां कुशलकायेन मजा मारता. वी एन्जॉय द ट्रबल्स एंड द सफरिंग्स दे टूक फॉर अस. आनी आमकां जाय तें करून दवरलां, पूण आमी तें भोगतना खातना जेवतना तांचो उगडास पासून करिना. इतलेच फावटी भोव थोडीं कोत्तात, भोव थोडे फावटी कोण जायते फावटांचो उगडास करून तांचे पासून मागूंक गरज आसा.
तें सासन जिवितान पाव पर्यंत तांचे पासून आमी सॅक्रिफायस त्याग करून आनी तांकां कितें बऱ्या पडटा तें फुलां घालप न्हय व्हडलो शेव करता तो आमचे वडवेक आमी फोंडाचे न्हेसयता कोता तें बँड लावन न्ही आमी बँड लायता तें सगळें संवसाराचें जालां तशें आमची चाली जायत वेतात ते भाशेन एकलो बोट ही नुस्तें हाडटालो बाजारांत वेतालो नुस्तें हाडटालो आनी ताचो नुस्तें हाडलें म्हणटच ताचो वेळ पुजा करपाचो वेळ जातालो पुजा करूंक माजोर बोब मारताले नुस्तें हाडलें म्हणटच आपणाक कितें नुस्तें दी म्हण तुमी जाणा माजरां नुस्तें वाचयलो म्हणून बोब मारतात माजोर बोब मारता म्हण तो बोट माजराक पयलो बांदतालो आनी मागीर पुजा करूंक बसतालो म्हणटच इतलें घडलें सदांच तो नुस्तें घेवन येतालो आनी माजोर बोब मारतालें देखून पुजा करच्या आदीं तो सदांच बांदतालो मागीर उपरांत तो नुस्तें हाडिना जाल्यार पासून माजराक बांदून पुजा सुरू करपाक रीत कशी जाली ती एक रिच्युअल आनी उपरांत तो मेलो बोट मेलो पूत पुजा करूंक लागलो आनी पुतान पुजा करपाक हांवें एक रिच्युअल कशें दवरलें पयलें माजराक बांदूंक जाय मागीर तें सगळें भजन करूंक जाय हें सगळें पुतान दवरलें मागीर नातू पयलें माजराक बांदून रीत करून ते भाशेन आमी चाली करता सगळ्यो व्हड नासलेल्यो चाली देवाक मानतात ना तें आमी पडना पूण देवा मानतात तें सोदपाचें गरज भावार्थान देवाक मागणें करूंक आमच्या मेलेल्या पासत मिसान वांटो घेवन जायते पाटांचे पासत उगडास तांचे पासत मागणें करून तांचे पास सॅक्रिफायस करून तांचे मोगान आमी आमचें जिवीत बरें करूंक दुसऱ्यांक पावूंक मदत करूंक म्हाका बी थंय आमकां शिकयतात की ते आपले तांचे मदले जायत्यांक मारले झुजांत मेले पयशे एकठांय करतात आनी भेटेक दितात देव मंदिरान दितात भेटोवन तांच्या नांवान तांचे पासत तशेंच मीस पेटोवन मिसान वांटो घेवन मीस दिवन आनी देवाक दिवन पेल्याक दिवन गोरजेवंतांक दिवन हें आमच्या मेलेल्यांक पावता देखून भयणान बाबानो आमी आमचे मेल्ल्यांक उगडास करुया तांचे पासून जायत पाड उगडास तांचे पासून मागून तांचे पासून सॅक्रिफायस मागणें आनी दोयाळ्यो कोरण्यो आदारून तांकां आमी स्वतः जिवितान पावोवंक मदत करुया आनी स्वर्गार गेले म्हणटच ती आमचे पासून मागतली आनी आमचेर देवाचें बेसांव आमकां स्वतः जिविताचें दायज अशें करतली सगळे आमी उबी रावन थोडी आमची प्रार्थना बापाक उबारुया पौरसभेचे अधिकारी पाप साहेब आनी इस्म साहेब आनी सगळे फुडारी दिसान दीस बावाटान गरजेक वाडोवंक आनी आमचे मेलेल्यांक पासत मागणें प्रार्थना करून पौरसभेचें मागणें तांकां स्वतः जिविताक पावो म्हूण देवा लागीं मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका सगळ्या संवसाराचे अधिकाऱ्यांनी सरकारी मनशांनी मेलेल्यांक मान दिवंक आनी सगळीं मनशां म्हणून ओळखून घेवन सगळ्या मनशांचो होक राखूंक तांकां तांचो धोरून पाडूंक आनी धर्मांचे कायदे पाळूंक ताणें मदत केल्या प्रमाण देवा लागीं मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका सगळे आमी क्रिस्ती भावाटी दिसान दीस आमी भावाटान येवन आमची मोगाची मरून गेल्या आनी तांचे पासत जायते मागणी करून आमचो भावाट जिवा करून तांकां स्वतंत्र जिवितान पावपाक आनी तांचेच मागण्यांनी आमी स्वतंत्र जिविताक मेळोवन पावोवचें करूं म्हूण देवा लागीं मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका सगळ्या संवसारांत शांती वसल्या प्रमाण आनी धर्माक लागून आनी दुसऱ्याक आनी धर्म कांपाक लागून जायते लोक संस्था झुजांक लागून देखून देवान आमची काकूत करून आमकां शांती दिवं आनी सगळ्या मनशांनी एकामेकाचो धर्माक मान दिवन शांतीन जियोंक पावल्या प्रमाण देवा लागीं मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका
देवान आमची प्रार्थना ऐकून सगळ्या मनीस कुळाक पिड्यांनी निवारूंक आनी बेगीन ही पिडा संपावंक आनी बरी ना तांकां बेगीन बरी जावंक आमचे मदें सगळ्यांक देवान वायटांतली पिड्यांतली निवारूंक आनी बेगीन आमकां वखदां मेळूंक आनी वावुरतल्यांक देवान गोठाय बोवाळ दिवं म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. सर्वस्व देवा भोव मोगाळ बापा आमची खालती मागणी आयकून घे आनी आमकां सदांच जे मोगान सांबाळ तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. Gaglutin pole, hisopon os manunke, awaka ani peliak, sovos kai di meloniak, awaka ani peliak, sovos kai di meloniak, ikans tu kabetoy tau, आणि हे प्रार्थन करताव तुझी कोण वाडाय देवूय सोमेस्ता स्वर्गार पावूय तुझी कोण वाडाय देवूय सोमेस्ता स्वर्गार पावूय. मोशा बाबा म्हयनो मोशे आनी तुमचें बलिदान सोडपुडा देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाक आणि मोहिमेक आमच्या मनाके पवित्रतेच्या आदाराला सर्वीस बोर मानून घेऊन येऊ. सोर प्रवेदारा आनी काकुतारा देवा जे मेल्ल्या सेवकांक ह्या योजना वरवीं जेजूच्या रोगतान नितळ कोर म्हूण आमी हालदपणी मागता. पवित्र स्नानान तुवें तांकां नितळ केली आनी त्या उपरांत तांणी केल्ल्या पातकांची अजुनूय कांय खोतां तांचेर उरल्यान जाल्यार सोपनायन तांकां नितळ कोर आनी चोरीच्या सुखाक तांकां पावय हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे असो. तुमची सोवे आसू आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. उयोशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाप्पा सोर प्रवेदारा आनी सासणांच्या देवा सोर्बकाडी आनी सोर्बताय जो क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो संवसाराचें तारण मनशा कुळाचें जिवीत मेल्ल्यांचें पुनर्जन्मपण ताचे उदेशी देवदूत तुका पोन्नीपाट करतात आनी तुजे मुखार ससासनांक संतोसतात. तांचे सांगाते आमचे थोडे मेळोवन निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Ouvir, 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 Dom parazo sorvis portu, Sulgani somsar bolea, Ducia voivova, Un sorgito casoi, Un sorgito casoi, Sorvespora cinavi, Et atacasoi, Un sorgito casoi, Un sorgito casoi. बापा खरोच तूं पवित्र सोन सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कोर आमी मागता. जावं ती आमकां
आमच्या स्मिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आनी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही मोशी कूड तुमचे पसत समोर पुंची. थंयच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियात. ही मोशा रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत फाटकनचें बोगसणें मिरच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें. हें मोशा उगडासाक कोरात. आवडता तो गोट पर गोटूया. तुझ्या कुर्सार आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बाप्पा, तुझ्या मोलनाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवन सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. म्हणजे तुजी कोणा रगत शिवतलें आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलो लेटचे पवित्र सुबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बायगन बापा आनी फिलिप नेरे आमच्या गवणी बापा आनी सगळ्यांनी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो दवर मेलान ते आमचे भाव भयणींची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेळिल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पडदडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. घोरमारे देवाचे माये सांगाती बागेन उजरचे पती बागेन दवर मृतां बागेन सेवासा आनी सर्व काडीन तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर हांवें सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगात तुमी मागोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच येसू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच येसू ताय पवित्र आत्म्याचे एकपणांत सर्पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. भावानो, देवान आमकां सगल्यांक स्वतंत्र जिवीत दवरलां. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं तो त्याचे कश्टा मन्नान जीवनपणा वरवीं आमकां कोणी दवरल्यान ती आमकां मेळून घेवन ताणें शिकलें प्रार्थना म्हणून बापाक आमच्या मेल्ल्यां पासत कितें कोणी उलो मारुया. आमचे बापा दोरजीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पापां मागोस आनी आमकां काळणे करून दिवं नाका. वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोरवायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवस्ताय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवणारा जेजू क्रिस्ताचे आनी आमी बरवाशान ओतरायकता. तोर आमकां तुजे उदार काकलुटीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. तुम्ही आज जेजू क्रिस्ताचें दवरून दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावाटाचेर दिश्ट घाल. तुजे खुशये प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो येणारा म्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हे देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हो पुनर्जीवन समी आमकां सासन जिवीत मेल्ल्यांक आमकां
सासणाचें सूख दिता तो तर जेवणाक आपयल्यान ती कितली सुभागी सुम्या म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या तुज्या एका एका सुत्रान सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. ओतमेकुम्या म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशयता. ह्या वेळार तुजे भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सरशिलो कोचरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. सर्वेस्परा दयाळ बापा तुज्या दुतां भोगतां सांगा वांगडा आमच्या मेल्ल्यांक सरकारा पळय तुजें तेजवंत मुख मोल तांकां दाखय. सासणी प्रकाश तांचेर फांकय सासणांक तांकां शांती भोगय. तुज्या दुतां भोगतां वांगडा सर्वेस्परा दयाळ बापा प्रार्थून या. ओ दयाळ बापा कुर्सार आपणाचीच बोली करून मोहिमेन पुनर्जीवन जाल्यार तुज्या पुताचो संस्कार आमी बावाटान घेतला. पातकांच्या गुटां निर्मळ जाल्ल्या आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक मोहिमेमंत पुनर्जीवनपणांत वांटो दी म्हूण आमी अमृतायेन मागता तुजे पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आजचो बसूया. पयले सुवातेर आयज आमी जायतीं मिसां करपाचें लोटान लोक मिसां येवपाचो इगोर्जेक मेल्ल्यांचे पासून मागूंक आतां येवंक जायना पूण थोड्यांकूच येवंक जाता आनी तुमी मांडवळ बरी सांबाळटात हे पिडेक लागून आनी मागणें करतात देखून पवित्र सभेच्या नांवान तुमचो पादविकार तुमचे विशीं एकदम खोशी आनी पोरबीन तुमकां दिनवासता. आमचे कंफ्राद भाव ही सगळी परबो आनी सगळें करतात असल्या अवघड काळांत जाता ते भाशेन तकत घेवन कस आनी सगळी काळजी घेवन आनी आमचो आयज पोरबिनिता आमचो भाव सिल्वेस्टर ताचे फामिलीक ही परब ताणें मेल्ल्यांची परब आत्म्याची परब फेस्त de Santa Chalmers ताणें समोरमला तांचे वरवीं जायतो आशिर्वाद कुटुंबाचे आशिर्वाद पडोवंक आमी मागता. आनी तुमकां आनी एकदां उगडास करता आयताराची मिसां एकपाचो कायदो ना संताचो मिसां एकपाचो कायदो ना दिसपान आमकां डिस्पोजिशन दिलां पूण तुमी येतात तें बरें पूण फकत ते सगळे स्टँडर्ड ऑपरेटींग प्रोसिजर पाडूनूच आमी येवपाचें आनी तुमी आतां पासून एकदम बरें करतात कित्याक तुमच्या मदें थोडीं आसात सुडसुडीत हुशार कोऑर्डिनेटर्स वॉलंटियर्स कितलो वेळ आपलो दिवन बेगीन येवन हांगा तयारी करतात तांकां हांव दिनवासतां. देवा जेजूचें काम करतात तीं देखून ओलीक जेजू तांचेर बेसांव घालतलो आनी आमचे गरजेन सगळें आजून बरें चलता. दुसऱ्यो जायत्यो गरजांनी करूंकूच ना सुरू करूंक ना सारकें करिनात आमी वेता तेन्ना आमकां मेळटा पूण तुमी एकदम बरीं मनशां भाग्यवंत देवाच्या आशिर्वादान भरलेलीं देखून देवाक दिनवास तुमचे पासत आनी तुमच्या देवाचो भरपूर आशिर्वाद हांव मागतां. सगळे मिसांक एकूच मोल आसा आयताराचें जावं सुमानाचें जावं खंयच्याय मिसान आतां कित्याक आयताराचें मीस म्हूण आनी कितें ना तुमी बावाटान मागणें करता तेन्ना मिसाचो फळ तुमचेर येतलो बेसांव तुमचेर पडटलीं. आमी कलेक्शन करिना पूण कलेक्शनाच्या जाग्यार बॉक्स दवरता हात लावंक पडटा भोंवंक पडटा देखून
बॉक्स दवरला त्या बॉक्सान तुमचें दान घालचें मेलेल्या पासत तुमी घालतात तेंय तांचे पास तांकां बऱ्याक पडटलें उणें करून तांचे पासत भेटयता हांव तें देवाक भेटयता हांव तें कोणाक थंय चुकलें जाल्यार हांगा आनीक बॉक्स आसा भायर सट्टाना जायत्यांक येवंक मेळोना मिसाक देखून आमी यूट्यूबाचेर घालता आतां हें मिस रिकॉर्ड केलां डायरेक्ट लायव्ह स्ट्रिमींग करूंक मेळोना पूण रिकॉर्ड केलां तें 8:30 सुमार तुमकां घरांनी मेळटलें कोणा येवंक ना तांकां आनी कोणाक यूट्यूबाचेर घालूंक जाय जाल्यार तुमी पादवेकाराक येवन मेळचें हे सवलती आतां आसात लायव्ह स्ट्रिमींग पासून करूंक आमी प्रयत्न करता करूंक चिंतलां थोड्यांक जाणटी पिराय आसता म्हूण येवपाक मेळना तांकांय आमी एक मीस दवरलां सोवेर शुक्रारा दीस सोवेर तांकां मीस दवरलां आनी तांचें नांवां आमकां दिवचीं पयलीं पॅरिश पास्टर कावन्सिलाच्या वांगड्यांनी जे जाणटीं आसात पूण भलायकी बरी आसा मिसाक येवंक सोदतात तांचे बरोबर कोणें येवंक जाय उणें आसतना पॅरिश पास्टर कावन्सिलाच्या वांगड्यान येवचें बरोबर आनी नांवां दिवचीं सगळें कोण येता बरोबर तांचीं नांवां दिवचीं आनी कोण येवंक सोदतात तांचीं नांवां दिवचीं तांकां आमी नंबर दितले आनी तांचे मीस तांकां मीस भेटोवन वांटो घेवपाक आमी सवलती दितले तशें आनी एक दीस आसतलें आतां सोवेर आसा आतां आमी कुमन्यांव घेतले कुमन्यांव तुमी जाणात आतांचेर घेवंक जाय आतांचेर घेवपाक 10 हात उजव्या हाताचेर दवरून हात पयस काडून तुमी कुमन्यांव मागूंक जाय आनी मागीर येहलो म्हणटा मास्क घालून घेवंक जाय मास्क काडूंक जायना येहलो म्हणटच मागीर सायडीन वचून हांगा 2 जाग्यार हात वचपाक एकलो थंय आजून वचोंक ना जाल्यार दुसऱ्यान थंय वचपाक जाता कुमन्यांव मास्क येवपा जाय आनी कुमन्यांव शेव नमस्कार करून जेजूक कुमन्यांव शेवंक जाय आनी मागीर वेताळान जेजूकार गांडीत वचूंक जाय वो पाट्यार वचून इल्लोसो वेळ मागणें करूं जाय आतां कोंफ्राद पोत्तून हांगा जाग्यार येतले सिमतेरी वचपाक वो भायर वेतले कार्मो खंय आसा भायर वेतले वो भितर आसतले हें आतां दी आतां कुमन्यांव घेवन भायर वेतले न्ही कुमन्यांव घेवन तुमी भायर वचून थंय रावचें पाद्री येतलो आजमेल मारपाक सिमतेरी वचपाक आतां प्रेजिडेंट फुडें येवन तो प्रेजिडेंट आनी फामील सिल्वेस्ट तुमकां डिप्लोमा मागीर ताची पोतीन रोज ओके दुसरें रोज फेर्नांडीस मागीर जोविल बारेटो आनी मागीर शेरीन फेर्नांडीस आतां उबे रावया सर्वेस्पोत तुमचे सोवें आसूं सोर प्रवेदात देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचेर व्हड उपकार Novo social vuoi con novi Doriamo car avete cle Deva miran mon shalode La pace gorbur sove Deva miran mon shalode La pace gorbur sove